हांव हनुमान नायक, सरपंच ऑफ विलेज पंचायत आसगांव. आयज आमी हांगा सगळे जाण जमलेले आहा कारण एक रिओ लग्जरी होम्स प्रायवेट लिमिटेड एक बिल्डर आहा, तेणें हांगा कलवटाक प्रपोज केल्लो. आतां 2 वर्सां जालीं हे मॅटर कोर्टान आहा. पयलीं पंचायतीन तेजो प्रपोजल कलवटाचो रिजेक्ट केलो. रिजेक्ट केल्या उपरांत मागीर तेंच्यांनी हायकोर्टान चॅलेंज केली आनी हायकोर्टान चॅलेंज केल्या उपरांत 1 तारखेर हायकोर्टाचे मॅटर आसले आनी हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें TCPक की तुमी सायटीचेर वचून टॅक्निकल रिपोर्ट हाडचो म्हणून. तेन्ना आयज हांगा आमी एक पब्लीक नोटिसूय काडलेली की तुमचें कितें सजेशन आहा तें सांगचें म्हणून. त्या हिशोबान हांगा आमची लोकल MLA आमचो अंजुना ZP मेंबर नारायण मांद्रेकर तोय हांगा प्रेजेंट आसलो आनी आमच्या आसगांव विलेजीक सपोर्ट करपाक सान आंद्रेचो MLA सर विरेश बोरकर तोय आयज हांगा प्रेजेंट आहा. हांव आसगांव सरपंच ह्या नात्यान हांव तेका चड देव बरें करूंक म्हणटा कारण आमच्या आसगांव विलेज सेव करपाक तो आयज हांगा प्रेजेंट जाल्लो आहा खास करून. आनी तेणी जो पळय TCPचो ऑफिसर येयल्लो तेका तेणेन क्वेशनूय केलो म्हणजे तेंच्यांनी तेका प्रॉपर आन्सर दिलें ना. एवरी टायम तेंकां सांगलें की तुमकां कितें आन्सर दिवपाचें आहा नाल्यार आमचो डेप्युटी टावन प्लॅनर आहा तेका तुमी हें करचें. तेन्ना तेणें तेका क्वेशनूय केलो की जेन्ना तूं हांगा इन्स्पेक्शनाक येताय तेन्ना तूं ती फायल स्टडी करून येयला काय ना, तर तेणेन तेका कांयच आन्सर दिलें ना. त्या हिशोबान मागीर सगळें थोडें वातावरण तंग जालें आनी तेच्या उपरांत तेंकां प्रॉमिसूय केला. आमची लोकल MLA ZP आनी आमचो MLA विरेश बोरकर तेणीनूय तेंकां सांगलेलें आहा की तुमी सगळे जाण पर्सनल ऑफिसान अपॉयंटमेंट घेवन विजीट करचें आनी जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आहा तेका एक्सप्लेन करून हांगासरली वस्तुस्थिती कितें आहा, जेन्ना कलवट बांदतलो तेन्ना हांगा कितें प्रॉब्लेम जातले. हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता, हो जो पळय हांगा कलवट आहा म्हणजे हो नाला म्हापसा हावजींग बोर्ड टू हो अंजुना वयता आनी आमी हांगा सेंटराक उबे आहा. मजलवाडो नियर द कासा पॉलिटीन इन्स्टिट्यूट फादरीचें जें इन्स्टिट्यूट आहा तेच्या सकयले सायडीक आमी हांगा उबे आहा आनी हांगा व्हाळाचे म्हणजे नालाचे 4 जंक्शनां येता आनी हांगा सगळें उदीक एका जाग्यार स्टोर रावता आनी जेन्ना व्हडलो पावस येता तेन्ना सगळें उदीक रस्त्यार येता. म्हणजे आयज हो रिओ लग्जरी होम्स प्रायवेट लिमिटेड हो आपणाची प्रॉपर्टी आहा म्हणून हांगासर रस्ते वरसून कलवट घालूंक सोदता आनी जर तर कलवट घातले नाल्यार सगळें उदीक थंयसर ब्लॉक जातले. सगळीं झाडां येवन पावसान पयल्या पावसान येवन शिरकातली आनी सगळें उदीक रस्त्यार येतले म्हणून पंचायतीन ओपोज केल्लो आहा, PMCन ओपोज केल्लो आहा, VDC पंचायत कमिटी आहा तेणीन ओपोज केल्लो आहा आनी आतां तर MLAन ओरली ओपोज करताली. फाटल्या वर्सा ओरली ओपोज केल्लो, रिटर्न दिवन नासलें म्हणून आतां सगळ्यांनी MLAक सांगलां की तुजें आमकां रिटर्न स्टेटमेंट जाय, रिटर्न लेटर TCPक जाय, सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक जाय, WRDक जाय की तुमी थंयसर नोट घालचो आनी हेचेर सारकें खर ऑब्जेक्शन हाडचें म्हणून. आनी तेणेन आतां आमकां प्रॉमिसूय केल्ली आहा, आमचो ZP आहा तेणेनूय प्रॉमीस केल्लें आहा आमी रिटर्न नोट घालता की आमकां हो कलवट नाका म्हणून. आनी म्हाका तर दिसता हे आमचे जी प्रतिनिधी आहा पंचायत, ZP आनी MLA हे तिनूय एक भाग आसता आनी तांकां सपोर्ट करपाक आमचे विलेजर्स आसता. आयज सगळे विलेजर्स हांगा येयल्ले आहा. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कारण आयज विलेजर्स आयज पंचायती वांगडा उबे रावले. MLA येयल्ली आहा, ZP येयल्लो आहा आनी खास करून सान आंद्रेचो MLA सर विरेश बोरकरूय हांगा येयल्लो आहा. तेचे हांव आनी एकदां देव बरें करून ताका म्हणटा. आनी म्हाका तरी दिसता आमी आतां इतकी वर्सां जाले, 4 वर्सां आमी आतां असेंब्ली पळयता जावं आमी खंय तरी व्हिडियो पळयता कारण हेच्या सारको MLA विरेश बोरकरा सारको MLA आमच्या गोंयांक जावो. कारण आयज सबंद गोंयभर तर खंय कितें आवाज जालो नाल्यार सगळे वयन पयलो तो धांवान वयता आनी म्हाका दिसता खरेंच गोंयांक लागून हो एकमेव MLA सिन्सियरली काम करता. तेन्ना देवान ताका बरी ताकद दिवची आनी हेच्याय फुडें आमची गोंयची सेवा तेणी अशीच करची. थँक्यू. नमस्कार, हांव नारायण मांद्रेकर, जिल्हा पंचायत अंजुना. आमच्या बरोबर आसा सांत अंदेचो MLA विरेश बोरकर, हांगलो स्थानीक सरपंच हनुमंत गोवेकर हनुमंत नायक आनी बाकी सगळे ग्रामस्थ आनी हांगर जमलेले सेक्रेटरी बीन सगळे आतांच हांगर ह्या भागाचे MLA येवन गेल्ले आसा. आमकां ह्या प्रोजेक्टाक सगळ्यांचो विरोध आहा. कलवटूच नाका. जेन्ना कलवटूच हांगर येवचो ना तेन्ना फुडल्या प्रोजेक्टाचो आनी येवचो ना. तशें सरपंचान रिक्वेस्ट केला की लेटर हेडाचेर आमी बरोवन दिवचे, आमी जशें जाय ऑब्जेक्शन तशें बरोवन दितले. आनी म्हाका दिसता आमी जरी भारतीय जनता पार्टी सरकारान आसले जाल्यार असल्या प्रोजेक्टाक आमचो सदांच हांगर विरोध आसतलो. आमी केन्नाच तांकां सहकार्य करचें ना. आमचे लेटर मुख्यमंत्र्याक वयतले, TCPक वयतले, सगळ्यांक वयतले. आमी पर्सनली तेंच्या वांगडा वयतले. विरेशाची तुमकां खबर आसा, विरेश सगळे गोंयभर भोंवता, तेजें आतांच सांगलें कौतुक केल्लें आमी सगळे पळयत आसा. पूण आमी सगळ्यांनी फुडें सरोन हो गांव वाचोवपाची गरज आहा प्रत्येक जाणाक.
तेन्ना एक्चुअली हो प्रायवेट फॉरेस्ट असो पयलीं हेचेर थरर इन्क्वायरी जावची. जेन्ना हो प्रायवेट फॉरेस्ट पयलीं आसलो तेन्ना अंडर 39A हो कसो कन्वर्ट करता, तो कन्वर्ट जर केला आसलो जाल्यार तो आसा त्या परिस्थितीन रिवोक करचो आनी हो कन्वर्टूय जावचो न्हू, कितेंच जावचो ना. आनी आमी सदांच जे आसा गांवचे आनी अंजुनचे आनी जे वेल्ला काणकाचे लोक आहा, शिवोले गांवचे लोक आहा, त्या लोकां वांगडा सदांच आसतले. कसलोय जो प्रोजेक्ट जो लोकांच्या विरोधात येता मागीर तो खंयच्या गव्हर्मेंटान आमच्या गव्हर्मेंटान वचून हाडूं, आमचो सदांच ताका खर विरोध आसतलो आनी आमी सदांच लोकां वांगडा आसतले. इतलें सांगून हांव 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयज हांगा सगळे जमले आमचे आस्कोवकार तशेंच बादेन जे गांवचे लोक आसात. आयज एका उल्याचेर थोड्या जाणांनी फोन केल्या, थोड्या जाणांनी मॅसेज घेवन सगळे लोक आयज हांगा एकठांय जाल्यात. एज अ गांवचे नागरीक म्हणून हांगा एकठांय जाल्यात एकूच विशय घेवन की हो कलवट हांगासर हो नाका म्हणून. कित्याक जो हो रिओ लग्जरी होम प्रायवेट कंपनी जो प्रोजेक्ट हांगा हाडूंक सोदता तेजेर निशेध मारपाक आनी हो कलवट आमकां नाका म्हणून हांगा सगळे जाण लोक जमलेले असले. आनी आयज आमची शिवोलची MLA हांगा येयल्ली, आमचो बाब ZP नारायण बापूय येयलेलो आसा. तसोच आमी स्पेशल थँक्यू म्हणटा आमच्या बाब सानंद्रेचो MLA आमचो विरेश बोरकार जो आमचो MLA आसा, RGPचो MLA आसा, तेका आमी काळजान मनानसून देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तो एका उलाचेर आमच्या एका सांगण्याचेर तो सानंद्रेसून धांवन आमच्या गांवांत येयलेलो आसा. खंय तरी आमचे जे ग्रामज आसा हे लोक आसा लोकांचे विशय सजमोवपाक, लोकांचे विशयांचे तो हे करपाक एक स्पेशली मारपाक निशेध मारपाक आयज सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात. कित्याक हो कलवट आमकां नाका म्हणून. तशेंच आयज आमकां नारायण बाबान सांगला, तो ZP आमचो अंजुनचो ZP जावन आसा, तेणें आनी तेकाय आमी सांगला आमकां बरोवन दिवचें, रायटींग दिवचें की हे कलवट आमकां नाका. स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसलें. तशेंच आमी MLAकूय रिक्वेस्ट केला की हो कलवट आमकां नाका म्हणून तूं तोंडी उलोवं नाका, आमकां बरोवन दी. कित्याक लास्ट 2 years हे फायट्स आमी पंचायती वांगडा आमी विलेजस झगडटा. आनी स्पेशली आमचो थँक्स आमचो बाप सरपंच हनुमंत नायक जेणे इनिशिएटीव घेतला हो कलवट कसोच जावंक तो दिना. आनी हे 2 वर्सां जालीं हे कोर्टाक हे मॅटर चलता. परत हे पंचायतीक असल्या कामाक लागून अप्रिशिएट करपाची गरज आसा. आयज हांव तोखणाय करता आमचे सगळ्या लोकांची, आपलो टायम काडून सगळे जाण हांगा येयलेले आसा. आनी एकूच विनंती करता, आमचे नारायण बाबा सांगला तो BJPचो आसून बसून तेणें हेजेर खत निशेध मारता सांगला. तशेंच जो आमचो नारायण बाब उलयला तशेंच आमचे MLAनूय हीच तोंडांसून तिचे उतरां सुटल्या पुरो. तशेंच CMचे तोंडांसून जावं आमचो TCV मिनिस्टर आसा, WID मिनिस्टर हेंच्या तोंडांसून हीच उतरां सुटोवन बाबा खंय तरी राजकारण सायडीक दवरून गांवची परिस्थिती पयलीं पळोवपाची. आनी हेजेर जो गांवचो जर विरोध आसा, गांवचो लोकांचो जर विरोध आसा जाल्यार गांवचे लोकां वांगडा ते रावचे आनी हो कलवट कसोच दिवचो न्हू आनी तेंच्यांनी हो स्क्रॅप करचो, रिवोक करचो म्हणून आमी हेंच्या कडेन मागता. तशेंच आमी मागता परतून हांव आमच्या बाबा विरेश बोरकार चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या लोकांच्या हेज्या पासून मना पासून तेका देव बरें करूं म्हणटा. तूं आयज हांगा येयलो आनी आमकां खंय तरी एक स्ट्रेंथ आमचो परतून जाला. आनी हो जो 39A जो लढो आसा, जो आवाज आसा, हो प्रत्येक गांवांनी पावोवपाचे हे धोरणां जावं संकल्प आमचे बाब विरेश बोरकारान घेतलेलो आसा. आनी हो एक लढो हांगा स्टार्ट जाल्लो आसा आस्कोवान. हे 39A रिवोल्ट हो आमच्या गांवांत स्टार्ट जाल्लो आसा. तसोच हो 39A जो रिवोल्ट आसा, जो लढो आसा, हो फुडें शिवोले जावं दुसऱ्या गांवांनी जावं दुसऱ्या हितूनी सगळ्याक हो पावतलो आनी सगळ्याक हो वयचो म्हणून हांव ह्या लोकां कडेन मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आयज आसगांवच्या लोकांनी म्हाका मुद्दम हांगा आपयलो. मेन म्हटल्यार तुमी फाटल्यान पळयता आसतलो एक जागो आसा, त्या जाग्याचेर तुमी फाटल्यान व्हडलीं व्हडलीं झाडां पळयता. आनी दूख दिसता जेन्ना हो सरकार, ज्या सरकारा अंतर्गत आयज आमी कितलेशे विरोध केलो, मेन म्हटल्यार 39A जो विरोध केला, तेज्या अंतर्गत ह्या फाटलो जो प्रॉपर्टी आसा तेका लँड यूज चेंजाचो अप्रुवल दिल्लो आसा. आमचो सरपंच हनुमंत नायक तसोच ZP सदस्य आसा, बाकीचे हांगा गांवचे गामस आसा, तशेंच BMC कमिटीचे हांव तेंचे कडेन उलयतालो तेन्नाय तेंच्यांनी खूब कितें सांगलें की ह्या गांवची सगळे PBR रिपोर्टूय आतां रेडी करता. बाकीचे तेंच्यांनी पॉयंट्स जी आसा, जावं झाडां जी आसा ती ऑलरेडी BMCक बरयल्ली आसा. आतां हें सगळें जें आमी पळयता की गांवांनी आयज कशा पद्दतीन जो गांव आसा तो परिवर्तन म्हणल्यार चेंज जाता आनी व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबींग कन्स्ट्रक्शन करपाक येता.
आनी मूल हें कितें आसा आतां जेन्ना हें इन्स्पेक्शन सुरवात जाल्ली इन्स्पेक्शनाक TCBचो ऑफिसर येयलो हांगा म्हाका दिसता तो ड्राफ्टमॅन आनी तो येयला आनी तो म्हणटा की ना आपणाक काय ना आपणाक हांगा फक्त धाडला म्हणटा. आतां पळय आतां गूड गव्हर्नन्स हेजे नारे जेन्ना मुखेलमंत्री दिता तेन्ना एकूच तांकां म्हाका दिसता ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा कित्याक ते फायल सारकी घेवन येयना प्रोजेक्टाचो कितें आसा डॉक्युमेंटेशन तेंचे कडेन सारको ना ते फक्त टेप लायली आनी गेले. आतां हितून लोक जितले हांगा येयल्ले तांकां एक्सप्लेन करपाची खूब गरज आसली. मागीर म्हणटा आमी लोक बोवाळ घालता लोक आवाज करता. लोक आवाज कित्याक करता लोकांक जेन्ना उतरां सारकी मेळना लोकांक जेन्ना आन्सर सारकें मेळना तेन्ना लोकांक आवाज करचोच पडटा आनी तेकाच लागून आयज सगळे हांगातले लोक गेले ती 2 वर्सां ते झुजता पंचायतीच्या थ्रू कोर्टान घातलेले आसा हें सगळें चालूच आसा. पण हांव एक लोकांकूय उलो मारता आजगांवकारांक उलो मारता तशेंच गोंयकारांक उलो मारता की आमी एकजूट जावपाची गरज आसा. आयज आमी पळयता की आजगांवचे सारके गांवांत एक बरो ब्युटिफूल विलेज आमी पळयता जेन्ना आजगांवांत देंवता तेन्ना थंड आमकां फिलींग येता. सो ह्या गांवांत कितलेशे आतां व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन जाता तशीच आमी पळयता 39A अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंजाक घातलेले आसा. जसो की हो एक प्रोजेक्ट आसा आनी हेका कल्वर्ट बांदता हो स्पेसिफिकली कल्वर्ट कित्याक बांदता कित्याक हांगा लँड यूज चेंज करून व्हडलो प्रोजेक्ट हाडपाक लागून. आनी झाडां तुमी पळयलां आसतलें 50, 60, 70 वर्सां पयलींची झाडां दिसतलीं व्हडलीं व्हडलीं झाडां दिसतलीं आनी ही समज आमी साल्वार करतलीं नाल्यार आमी सगल्यांनी एकजूट जावचें पडटलें. आनी जे 39Aचो लढो आमी सुरवात केल्लो आसा आमी म्हटलेलें की 39Aचो खंय खंय असो इश्यू जाता ज्या ज्या गांवांनी आमकां उलो मारता त्या त्या गांवांनी आमी वयतले आनी तसोच हो एक आजगांवचो गांव आसा जितून ह्या 39Aच्या अंतर्गत लँड यूज चेंज अप्रुवल दिल्लो आसा. आमी आमदाराकूय सांगला डिलेला लोबोक ती हांगा येयल्ली ती काय सांगला की तुज्या थ्रूय ऑब्जेक्शन घालचें तुवेंनूय हेजें लेटर घालचें आनी पंचायतीन ऑलरेडी घातलेलें आसा तशेंच बाकीच्या झेडपीनूय आतां आश्वासन दिल्लें आसा तोय घालतलो म्हणून. कित्याक आमी म्हणटा कित्याक गोंय हें सगल्यांचें आमी समज आयज गोंय राखना नाल्यार आमकां गोंय मेवची ना आख्खें पर्यावरण काबार जातलें. आमी जेन्ना पळयले व्हिडियो म्हाका सरपंचान दाखयले की हांगा आख्खें उदक भरता एक बारीकसो पासून पावस पडलो नाल्यार सगळे कडलें उदक येता हांगा साठटा आनी तें वयर सरता. सो इतलें उदक सलोन बसून WRD डिपार्टमेंटान हेका कशी अप्रुवल दिल्ली हो पयलू म्हटल्यार कळना. तशेंच TCB डिपार्टमेंटान कशी हांकां अप्रुवल दिली ह्या प्रत्येक डिपार्टमेंट आयज कशे तरेन फितुरगी करता ह्या हांगातल्यान सिद्ध जाल्लें आसा. आनी आमी परत एकदां सांगता हे कोणीय ऑफिसर आसूं आमी ओगी रावपाचें ना. तेंच्यांनी सांगला तो जो ऑफिसर हांगा येयल्लो तेजें तोंड बंद पडलें तो कांय उलोवपाकूच रेडी ना. सो हें तोंड कित्याक बंद पडलां कित्याक लागून कित्याक तुमीच सारके ना. तुमी पयलू म्हटल्यार हांगा येवन सायड इन्स्पेक्शन करूंक ना. तुमी पयलू सायड इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसली ती तेंच्यांनी कांयच जी फॉर्मेलिटीज आसा ती करूंक ना. CTP थंय ऑफिसान बसता म्हाका खबर आसा की हांव CTP खूब फावटी वचूंक मेळटा त्यो ऑफिसान बसता सुशेगाद रावता ना केलां आसतलें म्हणटा. बट प्रत्येक गांवांनी हेच इश्यू चालू आसा की ते वचोन सायडीर पळयत ना की गांवान एक्झॅक्ट आसा कितें कशे तरेन आसा. रस्ते आसा हांगा 4.2 मिटर समथींग रोड आसा रोड विथ आसा. सो 6 मिटर तेंच्यांनी दाखयला आनी प्रपोज पास केला. सो अशा हितून जेन्ना हांव एकूच विनंती गोंयकारां कडेन करता की गोंयकारांनी एकजूट जावचे. ह्या 39 रिवोल्ट जो आमी गांवांनी वचोन आवाज करतलो ग्रामसभेनी पंचायतींनी उलोवपाक जाय पंचायतीच्या भायर डिपार्टमेंटांनी घालपाक जाय आनी गांवच्या लोकांक हेजो पटोवन दिवपाक जाय की हे 39A कितें कित्याक खूब जाणांक खबरूय आसची की 39A कितें कित्याक 39Aच्या अंतर्गत समज लँड यूज चेंज जालो नाल्यार थंय सेटलमेंट जालें. आतां हो ऑर्चर्ड लँड फाटल्यान जें आसा तें ऑर्चर्ड लँड हें सेटलमेंट जातलें हांगा कन्स्ट्रक्शन येतलें दोंगर सेटलमेंट जातलें कन्स्ट्रक्शन NDZ नो डेव्हलपमेंट स्लोप हे सगळे सेटलमेंट जातलें आनी मागीर कितें करतले कन्स्ट्रक्शन हाडटले. सो हें हाडलें म्हणटकूच उदकाचोय प्रॉब्लेम जातलो पावर सप्लाय फ्लक्च्युएशन जातलो आनी अशें जें फ्लडींग जाता हें आनीक प्रमाणान वाडटलें सगळ्याक फ्लड जातलें कित्याक हांगा उदक साठचीच ना. पयलूच आमचो ग्रावंड लेवल 40% डिप्लेट जाल्लो आसा गोंयांत. सो हेज्या वयर जालो जाल्यार फुडें आमची जी झाडां बीन आसा ती झाडांय सारकी ना. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन की आमी हेजो जो रिवोल्ट आसा हो फुडें व्हरया. हांव परत एकदां सांगता की ज्या ज्या गांवांनी आमकां उलो मारतले अंडर 39A जो हो रिवोल्ट आसा तो त्या गांवांनी पावतलो आनी हेजें ऑब्जेक्शन आसा तें आमी करतले. आनी हेजे पासून म्हाज्या लेटरेड वयल्यान हांव आश्वासन दितां की म्हाज्या सायडीच्यानूय हेजें ऑब्जेक्शन हांवूय घालतलो सो दॅट ह्या सरकाराचेर दबाव पडटलो हो मिनिस्टर आसूं जावं चीफ मिनिस्टर आसूं हेंकांय कळपाक जाय की आयज हेजी जी हें आसा जो प्रेशर आसा हो प्रत्येक गोंयकाराचेर येयल्लो आसा. तेका लागून आमी सदांच गोंयकारांक रावतले आनी सगळ्या आजगांवच्या लोकांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच आमी एकजूट रावया आनी आमचो गांव आमी राखुया. देव बरें करूं. थँक्यू.